नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आता पळोवया आयच्यो खबरो. भारतान दरेका मळार आत्मनिर्भर जावपाचो उलो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मारलो. 2047 मेरेन विकसीत भारताची मोख साकार करपा खातीर भारत एक आत्मनिर्भर देश म्हूण संवसारा मुखार उबो रावपाची वेळ आयल्या अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें. प्रधानमंत्री आयज गुजरातांतल्या भावनगरात समुद्र से समृद्धी ह्या कार्यावळीत उलयताले. हे वेळार प्रधानमंत्र्यांनी 34,200 कोटी रुपयांच्या वेगवेगळ्या उदरगतीच्या प्रकल्पांचो शुभारंभ केलो. भारत को अगर 2047 जब देश की आजादी के 100 साल होंगे, 2047 तक विकसित होना है तो भारत को आत्मनिर्भर होना ही होगा. 2047 मेरेन भारताक विकसीत करपा शिवाय आनीक पर्याय ना. चीप आसूं वा शीप ते भारतातूच तयार जावपाक जाय आनी होच 140 कोटी देशवासियांचो संकल्प आसपाक जाय अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें. भारत के पास कोई विकल्प नहीं है. 140 करोड़ देशवासियों का एक ही संकल्प होना चाहिए. चीप हो या शीप, हमें भारत में ही बनाने होंगे. आपूण बिहारात वेंचणुकेच्या प्रचारा खातीर पावल्या उपरांत बिहारात जाल्लो बदल अणभवपाक मेळटा अशें बिहारात पावल्या उपरांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ते भारतीय जनता पक्षाच्या वेंचणूक प्रचार कार्या खातीर बिहारात आसात. जो विकास बिहार में डबल इंजन सरकार के कार्यकाल में हुआ, वो सब लोगों तक पहुंचाने का काम किसी से करना है तो सभी कार्यकर्ता भाई और बहनों ने किया है. मोदी जी के कार्यकाल में 11 साल में जो देश में विकास हुआ और जो बिहार में विकास हुआ, वो सभी लोगों को बताने का काम अब कार्यकर्ता ने करना है. भारतीय जनता पार्टी और एनडीए सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबके प्रयास के साथ करती है. यहाँ के कांग्रेस और यहाँ के लालू की पार्टी, उनका परिवार के साथ, परिवार का विकास, परिवार का विचार उन्हीं के साथ है. लेकिन भारतीय जनता पार्टी या एनडीए जो विकसित भारत का सपना साकार करने के लिए विकसित भारत और विकसित बिहार ये सरकार साकार करने के लिए यहाँ पे फिर एक बार डबल इंजन की सरकार लाना चाहती है. नीतीश जी के नेतृत्व में जो विकास बिहार में हुआ, इससे पहले ये पहले कभी नहीं हुआ था. केंद्र सरकाराच्या नितळसाण मोहिमे अंतर्गत माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान 2 ऑक्टोबर सावन विशेष अभियानाची सुरवात करपाचें थारायलां. हाचे खातीर पुराय देशभरांतल्या तरेकवार माध्यमां वरवीं हे खास अभियान 5.0 31 ऑक्टोबर मेरेन चलतलें. तरेकवार माध्यमांच्या कार्यालयांची नितळसाण वाडोवप, कार्यस्थळाच्या सकारात्मक वातावरणांत वाड करप आनी पडून आशिल्ल्या कामाक चालना दिवप असो ह्या फाटलो उद्देश आसा. ह्या अभियाना खातीर आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाच्या कार्यालयांनी पडून आशिल्ल्या वा आडकून उरिल्ल्या कामांची वळख करप, नितळसाणीक म्हत्व दिवप अशे आदेश दिल्यात. भारताचे राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजित डोभाल हांणी दिल्लीत कॅनडाची राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार नथाली जी ड्रॉइंग हांचे कडेन भासाभास केली. ही बसका द्विपक्षीय सुरक्षा भासाभासेचो एक भाग जावन आसा. G7 शिखर संमेलना वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी कॅनडाचे प्रधानमंत्री कार्मी हांचे मदीं जाल्ल्या बसकेक मुखार व्हरपी ही सुरक्षा सल्लागाराची भेट आशिल्ली. IIM अहमदाबादेत उत्कृष्ट शैक्षणिक परंपरा संवसारीक मळार पावोवपा खातीर दुबयत पयल्या आंतरराष्ट्रीय कॅम्पसाची सुरवात केल्या. हो कॅम्पस संवसारीक मळावेले शिक्षण, सोद आनी सहयोगा खातीरचो सशक्त माची जावपा खातीर पावलां मारीत आसा. ह्या कॅम्पसाची अदीक माहिती IIM अहमदाबादाचे संचालक भारत भास्कर हांणी दूरदर्शनाक दिली. का मुख्य विचार वहाँ से शुरू हुआ जब हमारे प्रधानमंत्री जी दुबई की और अबू धाबी की यात्रा में गए 2024 में और उन्होंने वहाँ पर स्वामीनारायण मंदिर का उद्घाटन किया. उस समय वहाँ के नेतृत्व और हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी के बीच में जो वार्ता हुई, उसमें ऐसा विचार आया कि IIM अहमदाबाद, नॉट IIM अहमदाबाद, कोई शीर्ष स्तर का
एजुकेशन इंस्टीट्यूट की उन्होंने हमारे प्रधानमंत्री जी के सामने डिमांड रखी। और जब वो लौट कर आए तो ऐसा हमारे पास मैसेज अपने माननीय शिक्षा मंत्री के थ्रू आया कि IIM अहमदाबाद अगर दुबई में जाना चाहता है तो हमारा शीर्ष नेतृत्व ऐसे उसको सपोर्ट करेगा। तो उस को लेकर हम आगे बढ़ना हमने शुरू किया और 2024 में जब वो गए थे से लेकर 2025 के अप्रैल में हमने उनके साथ MOU साइन किया। सारे प्रक्रिया को कंप्लीट इसी 1 वर्ष में हमने कर लिया। चिंबलच्या भौशिक भलायकी केंद्रात स्वस्थ नारी सशक्त परिवार अभियानाखाला भलायकी शिबिराचे आयोजन केले। हे वेळार सांतांद्रे मतदारसंघाचे आमदार विरेश बोरकार आणि मुखेल वैजकी अधिकारी डॉक्टर जूड डिसोजा हाजीर आशिल्ले। भलायकी सेवा गावागावांनी पावोवपा खातीर आमचे यत्न सुरू आसात। स्वस्थ नारी सशक्त परिवार अभियाना वरवीं भलायकी विशयक तरेकवार सुविधा अस्तुऱ्या मेरेन आमी पावयतले अशी माहिती मुखेल वैजकी अधिकारी डॉक्टर जूड डिसोजा हांणी दिल्या। सुरक्षित परिवार national wide campaign. We are trying to bring the healthcare to the villages, to the periphery. So we have our different programs, national health programs, non-communicable diseases, then breast cancer screening, TB screening. So all these programs हे माध्यमांसून आमी लोकांचे लागीं हाडपाक सोदता. सो आयज आमचे हेल्थ कॅम्प इन द कुर्का आसा, जे आमचे सगळे रेजिस्ट्रेशन PMJY, ABA ID जे आसा, कॅन्सर स्क्रीनिंग आसा, TB स्क्रीनिंग आसा, breast cancer screening asa, general checkup asa. So all these different things we are doing today in the Kurka village. So primary health center Chimbel we cover Kurka, Metses, Chimbel, Bambolim, Santa Cruz and Taligaon. It's 1,12,000 almost. So today is this Kurka camp. भलायकीची पूर्व चाचणी जावप गरजेचे आसा आणि ताचेच खातीर स्वस्थ नारी सशक्त परिवार अभियाना वरवीं कुडका वाठारात भलायकी शिबिराचे आयोजन केला अशी माहिती सांतांद्रेचे आमदार विरेश बोरकार हेल्थ सेंटर चिंबेल हेंच्यांनी ऑर्गनायज केल्लो आसा। सो एका एक बरो रिस्पॉन्स आमकां ऑलरेडी मेळिल्लो आसा आनी आमी अपील करता की आख्खे जे लोकल जे आसा कुडका बांबोलीम विलेज पंचायतीचे हेंच्यांनी सगळ्यांनी हांगा येवचें आनी ह्या कॅम्पाचो लाभ घेवचो। कारण कितें आसा की आयज तुमी पळयत आसतना कितलेशे दुयेंसां जी आसा ती लोकांक येत आसा आनी लास्ट स्टेजीचेर जेन्ना पावता तेन्ना इट बिकम्स व्हेरी डिफिकल्ट। सो तेच्या पयलू आमी समज प्री डिटेक्शन केलें जाल्यार तेजें ट्रिटमेंट करपाक खूब बरें जातलें। आतां पयलें की जो स्टेज आसा पयलू तांकां चॅकअप करतले, मागीर तेंची रजिस्ट्रेशन करतले, मागीर आबा कार्ड करतले, आबा कार्ड करून मागीर डॉक्टर जनरल चॅकअप जो आसा तो करतले। तितून तुमकां कितें मीन्स पेशंटाक कितें दिसता तें तेंच्यांनी सांगपाक शकतले आनी तें जाले नंतर तांकां गायडन्स मीन्स कितें डिटेक्शन जालें जाल्यार ते गायडन्स करतले की फ्युचर स्टेजीर कितें करपाक शकता। प्लस जो मेडिसिन्स आसा ते फ्री ऑफ कॉस्ट मेडिसिन्स प्रोवायड करतले। रामा काणकोणकार हल्ल्या उपरांत गुन्यांवकारांचेर खर कारवाय करपा खातीर मुखेलमंत्र्यांनी खर पावलां उखल्ल्यात आनी हाचो परिणाम दिसूनय आयला। अशे तरेच्यो घडणुको खपोवन घेवचे नात अशें भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी सांगलें। चीफ मिनिस्टरान कॅटेगरिकल स्टेटमेंट काल दिलो की सगळ्यांक आमी विदीन 24 hours धरतले म्हणून आनी काल सांजे पर्यंत 6 जाण आशिल्ले एक्चुअली म्हणटाले ते दे हॅव कॉट 7 people. So Chief Minister and the Home Minister is very categorical, saying that such things shall not be allowed and they will definitely go into the root cause of them. रामा काणकोणकर हल्लो प्रकरणात घुसपल्ल्या 7 जाणांक अटक करपाक यश मेळ्ळें अशें उत्तर गोंयचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी सांगलें। रामा काणकोणकार हाचेर हल्लो जाल्या उपरांत 5 जाणांक बेगोबेग अटक करपाक पुलिसांक यश आयिल्लें, पूण आनीक 2 जाण पुलिसांक मेळूंक नाशिल्ले। पुलिसांच्या सतत यत्नांक आनी खर सोद वावराक लागून उरिल्ल्या 2 जाणांक धरपाक पुलिसांक यश आयलां। धरिल्ल्या मदीं एकाचें नांव फ्रँको डिकोस्टा जाल्यार दुसऱ्याची वळख साईराज गोवेकर अशें आसा। ह्या हल्ल्या प्रकरणात वापरिल्ले वाहन, मोबायल आनी हत्यारां सोदपाचो वावर सुरू आसा अशें तांणी मुखार सांगलें। आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता। नमस्कार।